लोकांक दिसता की तुमी गॉसिप करता आसतले, पण ते तुमी मायंडसेट स्टडी करतात पर्टिक्युलर त्या हय लोकांचो. हय लोकांक थोडे थोडे फाटी कितें विचारता हो आपले आपले घरचे कितें आपूण खंयसर येयला कितें बॅक स्टोरी कितें आहा हं. पूण तो एक मायंडसेट म्हाका खबर आहा हेजे आर्टिस्टाचे कितें कॅपॅसिटी हांव कितें खंयचो रोल हेका हं. मेन रोल दिवं शकतलो गाना शकचो ना हेका मेन रोल दिल्या उपरांत हो हं. फेल घेतलो काय ना बरें हेका दिवना जाल्यार हेजे हो डिस्टर्ब जातलो हं. हेवूय एक एकदां आसता आनी एकदां कितें आसता प्रोडक्शनाक ह्या वर्सा सपोज हांव गेलो हं. फाटल्या वर्सा आनी कोणें डायरेक्ट केल्लें आसा नाटक हं. तेका खबर आसता आनी त्या वर्सा तेणें मेन रोल केल्लो आसता बरोबर. आनी ह्या वर्सान ते आपूण एक्टर चिंतता की हं. म्हाका मेन रोल मेळपाकूच जाय हं. पूण जेन्ना हांव स्टोरी वाचता तेन्ना हांव स्टोरी डेवलप करता तेन्ना हं. आर्टिस्टाचें रिडींग घेता हं. तेंची बॉडी लँग्वेज पळयता आनी म्हाका कोण तरी जो हं. केन्नाच कांय करूं ना तो ह्या रोलाक म्हाका सूट कहो दिसता आनी हांवेन तर तेंच केलां जे कोणाक कांयच खबर ना हं. नाटकान रोलू खबर ना त्या भुरग्याक घेवन हं. त्या आर्टिस्टाक घेवन हांवेन तेंकां बरे तरेन डेवलप केलें आयज ते भुरगे वेरियस हं. कॉमर्शियल नाटकांनी काम करता आनी तेंकां हांव पळोवन खूब प्रावड फील जाता की म्हाजे भुरगे आयज त्या लेवला पर्यंत पावल्या